Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, speaking on demand number 16, आयज आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन अर्जंट गरज आसा जी आमची NH-17B जो न्यू रोड जाला आनी ते रोडा वरसून जे सडा जंक्शन टू वर्नापुरी पर्यंत थंयसर तेंच्यांनी एकूय नॅशनल हायवेचेर एक सुद्दां स्पीड ब्रेकर ना आनी तो स्पीड ब्रेकर नासल्या कारणान सगळी जी हेवी व्हेकल्स ती वयता ते इतल्या स्पिडीन वयपाक लागलेले आसा थंयसरल्या आमच्या स्थानीक लोकांक स्पेशली सड्या वयल्या एरियेच्या लोकांक तशेंच भायणाच्या लोकांक खुबशे त्रास जावपाक लागलेले आसा. ऑलरेडी तेंचे इन्स्पेक्शन जाल्लेले आसा स्पीड ब्रेकराक लागून आनी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लेलें आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की बेगीनच्या बेगिनान कलेक्टर ऑफिसांसून तांकां नोटिफिकेशन वचून बेगीनच्या बेगीन हे स्पीड ब्रेकर जावचे म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच जी आमची बोगदा देस्तेरो सडा जेटी हर्बर एरिया आसा ही आमची वर्सान वरस जी एरिया आसा ती लँडस्लायड एरिया म्हणून थंय आमी घोशीत केल्लेली आसा आनी ती जी लँडस्लायड एरिया आसल्या कारणान स्पेशली पावसाच्या दिसांनी डिजास्टर मॅनेजमेंट जे कलेक्टर इश्यू तांकां नोटीस इश्यू करता ह्या लोकांक टू वेकेट द हावजीस. हांव सांगपाक सोदता ह्या हावजान सर जी घरां आसा ती आतांची घरां न्हू, ही घरां पयलींसून ड्युरींग रायट फ्रॉम द पोर्चुगीज टायम तेन्नासून ही घरां थंयसर आसा जी आमची बोगद्या जेटीर हर्बर बाकीच्या एरियेन आसा ती आनी ती इतली ओल्ड घरां असल्या कारणान तेजेर गोवोरमेंटान स्पेशली आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून एक कितें तरी कायदो हाडून तांकां थंयसर परमनंट सोल्युशन दिवपाची आमकां ट्राय करपाची गरज आसा, जशें कितें आमकां तांकां रिटर्निंग हॉल प्रोटेक्शन हॉल बांदून दिवपाक. त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 23चेर उलयतना ऑन रेव्हेन्यू. स्पीकर सर, जे आयज खूब जाण हांगा उलोवन गेले जी सनत केस आसा रेग्युलरायझेशन ऑफ एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड ट्रान्सफर ऑफ मार्केट एक्सेट्रा अशी केसीस आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो खूब पेंडींग आसा. हांव मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन ही केसीस आसा ती एक्सपर्टायट करून तेंची पेंडींग केसीस आसा ती सॉल्व करची, कित्याक ह्यो ज्यो केसीस आसा ती गेल्या 10 वर्सां 15 वर्सां इतल्या वर्सांसून ह्यो केसीस पेंडींग आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. कित्याक हे लोक एवरी टायम आमचे कडेन येता कित्याक आमची केस हांगा पेंडींग आसा, ह्या डिपार्टमेंटान पेंडींग आसा. म्हाका खबर ना स्पीकर सर इतलो टायम कित्याक लागता हे केसीस सॉर्ट आउट करपाक लागून. स्पीकर सर, उलयतना एक मुद्दम आमचो एक इम्पॉर्टंट टॉपीक आसा जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली जो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता ती जावन आसा आमची थंयसरली GRB कॉलनी आनी तारीवाडा कॉलनी म्हणटा ती. हे जे GRB कॉलनी आनी तारीवाडा कॉलनी आसा हे जे आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर येता. आमचो चेअरमॅन आसा हांगा बाब राजेश फळदेसाय जो रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो चेअरमॅन आसा तो. आयज हे तारीवाडा कॉलनी म्हणटा ती आनी आमची GRB इतले वायट कंडिशनान आसा स्पीकर सर, तांकां म्हाका दिसता पेंटींग केल्यार म्हाका दिसता कमीत ती 10-15 वर्सां जातली. आख्ख्या फ्लॅटांनी तेंच्या टोटल लिकेज जाता, आख्ख्या घरान पावसाच्या दिसांनी तेंचे लिकेजी जावन तेंच्या घरान उदक येवपाक लागलें आसा. सिरवेज जी सिरवेजीचो येदो व्हडलो इश्यू आसा थंयसर आख्खे सिरवेज ते ओवरफ्लो जावन आख्ख्या रस्त्याचेर सिरवेज व्हांवता स्पीकर सर. इतली वायट कंडिशन आसा थंयसर. तांकां उदकाची फॅसिलिटी ना, खंयच्याच फ्लॅटाक तांकां टॅप ना, मिटर टॅप ना, अशी तेंची परिस्थिती आसा. हांव मागता बेगीनच्या बेगीन आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हेचेर लक्ष घालचें, कित्याक ही घरां आतां जाली कमीच जाली 20 वर्सां जाले ते लोक थंय रावता जे रिहेबिलिटेशन बोर्डान तांकां बांदून दिल्लेले आतां 20 वर्सां जाली. अजून पर्यंत हे जर असले इश्यू आसा ते आमी सॉर्ट आउट करूंक शकना कित्याक ते गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता, रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर येता. हांव मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन ती ओनरशीप आसा, आतां 20 वर्सां ऑलरेडी जाले ते रावता, ओनरशीप आसा जो मालकाना हक आसा तो त्या लोकांक दिवचो थंयसर. थंय जर तांकां तो हक दिलो आमी मालकाना हक ओनरशीप दिली जाल्यार म्हाका दिसता ते आपली ओन सोसायटी फॉर्म करून हे सगळे जे इश्यू आसा पेंटिंगाचे, लिकेजीचे, सिरवेजीचे, टॅप वॉटराचे, लायटीचे हे इश्यू ते आपूण स्वता जावन सॉर्ट आउट करूंक शकतले. आयज तांकां ते करूंक शकना कित्याक कितें करपाक जालें जाल्यार तांकां स्टॉप करपाक रिहेबिलिटेशन बोर्डाचे तशें आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो लोक फुडें सरता. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 52, देर इज अ लॉंग पेंडींग केसीस सिन्स सप्टेंबर 2016. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमच्या MPTन थंयसर एक कंपनी आसली वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड लिमिटेड
आनी आयज ती कंपनी थंयसर बंद पडलेली आसा आनी तेंचें जें मॅटर आसा तें आमचे कमिशनर ऑफ लेबराच्या फुड्यान आसा. आयज इतली वर्सां जाली त्या कंपनी कडसून वेस्ट इंडिया कडसून लेबरांक कसलीच बेनिफीट मेळना. तेंची सॅलरी 264 वर्कर्स अजुनूय पेंडींग आसा आनी तेज्या लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन फॉर लेबर की तेणें भितर लक्ष घालचें आनी बेगीनच्या बेगीन हेंचें सेटलमेंट करचें, कित्याक अजून पर्यंत हे इश्यू पेंडींग असल्या कारणान. आनी ती वेस्ट इंडिया शिपयार्ड कंपनी असली ती ऑलरेडी तेंच्यांनी एक लिक्विडेटर बसून ती सगळी तेंच्यांनी क्लियर केलेली आसा, म्हळ्यार ती विकल्या, म्हळ्यार ऑलमोस्ट ती स्क्रॅप केल्लेले आसा आनी जे पयशे येयला ते सगळे तो एकटो अपॉयंट मुंबयचो CA आसा लिक्विडर म्हणून ताका अपॉयंट केलेलो, तेज्या अंडर ते पयशे येवन दवरलेले आसा. सो खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या लेबर कमिशनरान हेच्या भितर लक्ष घालून हे तेंचे पयशे आसा ते वर्कर्सांचेर रिलीज करून दिवपाची गरज आसा. तशीच अशीच एक गजाल आसा, आमची वेर्ना एक इंडस्ट्री आसा, पूट मास्टर कॉन्सन्ट्रेट मशीन प्रायवेट लिमिटेड वेर्ना. आमी म्हणटा कितें आमचे गोंयकार लोकांक आयज कामाक घेयना म्हणून. आयज आमकां हांगा सगळे जाण रिप्लाय दिता कितें आमचे 80% गोंयकार लोक कामाक वचूंक जाय. ही कंपनीक असो मोत मारलेलो आसा स्पिकर सर, कित्याक आयज तेणें आमचे गोंयकार जे थंयसर मोर दॅन 14 वर्सां जालीं काम करताले, 21 एम्प्लॉईसाक तेंच्यांनी सस्पेंड केल्लेले आसा आनी 8 जाणांक टर्मिनेट केल्लेले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कितें बेगीनच्या भितर हेजे भितर लक्ष घालून हे कंपनीचेर एक्शन जावचें, कित्याक हे सगळे आमचे गोंयकार लोक आसा जेंकांनी हे गोंयकारांक भायर काडून तेंच्यांनी आतां भायले लोक हाडलेले आसा फ्रॉम बाकीचे UP बाकीचे झारखंडसून थंयसर काम करपाक लागून. हे लोक आमचे कडेन एप्रोच जाल्लेले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हे कंपनीच्या भितर लक्ष घालून हे 21 एम्प्लॉईंसांक जे सस्पेंड केल्ले आसा आनी 8 जाणांक टर्मिनेट केल्लेले आसा आमच्या गोंयकारांक तेंच्या बेगिना बेगीन रिइन्स्टिगेट करचें म्हणून. डिमांड नंबर 60 ऑन एम्प्लॉयमेंट उलयतना स्पिकर सर, आयज आमकां खबर आसा कित्याक सगळे कडेन अनएम्प्लॉयमेंट खूब वाडलेलें आसा, तशें म्हाज्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीनी. एज वी आर ऑल अवेर दॅट आमकां सगळ्यांकूच जर गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना. म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक to conduct job fair in Murmagaon constituency by inviting various private sectors companies and ensuring jobs to these locals in these industries. आयज आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जी आमच्या थंयसर कंपनी आसा जशी JSW, जिंदाल, अडानी, बाकीच्यो कंपनी आसा, MPT आसा, बट आयज आमकां खूब दूख दिसता कित्याक आमची ते कंपनी आसून सुद्दां आमच्या लोकल्सांक ते प्रिफरन्स दिना. आयज जे आमी 80% म्हणटा थंयसर अशें जाल्लेलें आसा 95% भायले जाल्लेले आसा, 5% सुद्दां आमचे गोंयकार ना जाला ह्या कंपनीन. सो हेंचेर खंय तरी लक्ष घालपाक लागून हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक की हेचेर लक्ष घालपाक, नाल्यार ही GS जिंदाल, अडानी, MPT आनी बाकीची कंपनी आसा तर अशेंच आमच्या गोंयकारांक त्रास करतले. त्याच प्रमाणे थंयसर एक नॅशनल सेंटर फॉर पोलर अँड ओशन रिसर्च आसा, जे आतां थंयसर एक आमचे अंटार्टिका सेंटर म्हणून आसा. थंयसर आतां न्यू रिक्विपमेंट जावपाचें आसा, मेकॅनिक्स इन इलेक्ट्रिशियन, क्रेन ऑपरेटर, जनरेटर ऑपरेटर, बारीक बारीक पोस्ट आसा, हाऊसकीपिंग पोस्ट, सेक्युरिटी पोस्ट, आनी हे फक्त 6 महिने ते 18 म्हयन्याक लागून ऑन टेम्पररी बेसीस, कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेवपाचे. बट हेजी इंटरव्यू घेवपाक लागून हेंच्यांनी एड्रेस खंयचो दिला मिनिस्टराक हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता, जे दिल्ले आसा पृथ्वी भवन दिल्ली. ह्या पोस्टाक लागून आमचे गोंयकार पृथ्वी भवन दिल्ली वयतले, म्हळ्यार हेंचो इंटेन्शन कळटा कित्याक आख्खे थंयसरले भायले लोकांक भरून हाडून ते थंयसर कामाक दवरपाचो प्लॅन चल्लेलो आसा. हे जावचें न्हू म्हणून हे मिनिस्टरान हे खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 72, देर इज अ सिरियस इश्यू ऑफ डंपिंग ऑफ RDF and other biometric waste at Headland Sada on government land by the contractor appointed by the Goa Waste Management Corporation. During a joint site inspection on 12 May 2023, it was observed that the entire dump appeared to be mixed with other materials such as plastic bottles, plastic item, indicating it is not in form of inert. The waste dump is at a height of 25 meters on the seaside. The contractor was asked to immediately clear the dump from the site and bring back the land to its normal. Till now, it has not been done. I request Honorable Minister of Science and Technology and Waste Management to ensure the dump are cleared by the contractor at the earliest. Speaker sir, म्हाका एक 2 मिनटां दी मातशी. मेन पॉयंटाचेर येतना speaking on demand number 18, I request Honorable Chief Minister to kindly look into the unused sub-jail premises at Headland Sada. सर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमच्या हेडलँड सायडाचेर एक जेल आसा जी अनयुज्ड आसा. ही जेल जी आसा पळय ती खंय तरी युटिलायज जावची आनी कन्वर्टेड इंटू अ टुरिजम एव्हेन्यू एज डन एट फोर्ट आग्वादा जेल. स्पिकर सर,
मुर्मा गोवा जे आसा तें आतां खूब डेव्हलप जावपाक लागलेलें इन टर्म्स ऑफ टुरिजम. जे आमचे बायणा बीच थंयसर नॅशनल इंटरनॅशनल टुरिस्ट येवपाक लागलेले आसा, क्रूज टर्मिनल येवपाक लागलेलो आसा मुर्मा गोवा पोर्टान, जेदर कितलेश्यो बोटी येता इंटरनॅशनल नॅशनल लेवलाचेर. आनी हो जो आमचो सब जेल आसा ती जर कन्वर्ट केली बरी इंटू अ स्टार रिसॉर्ट ऑर हॉटेला भितर जाल्यार म्हाका दिसता हेंकां सगळ्यांक वेवस्था आसतली. कित्याक आमची जी बोटी येता ती हॉटेलान आसल्या कारणान रिटर्न वयता. जर हेंकां ही फॅसिलिटी मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता हेजे इतली बरी गजाल केली आसतना हांव रिक्वेस्ट करता स्पेशली गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो आनी आमचो चेअरमॅन हांगा आसा बाब गणेश गांवकर. सो तेकाय हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक तेजे भितर येतेने हेजे भितर रोप जावन आमकां दिसता हो आमी जर कॉर्पोरेशनाच्या अंडर घेतलो जाल्यार एक बऱ्यांचो बरो प्रोजेक्ट हे जावंक शकता. स्पीकर सर, परत उलयतना एक मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता. डिमांड नंबर 67 जो पोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन आसा, वी आर फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लम विथ द रिस्पेक्ट टू द जुडिक्शन ऑफ पोर्ट लिमिट्स इन मुर्मागांव कॉन्स्टिट्युन्सी. कित्याक थंयसर MPT आसा, MPA जी आतां जाल्लेली आसा, कसलीय जर NOC जाय जाल्यार आमकां ते NOC थंय मेळना. स्पेशली आमचे फिशरमॅन जे आसा देस्तेवरेचे आनी बायणाचे, तांकां जर थंयसर कितेंय ब्रेक वॉटर घालूंक जाय, फिशींग रॅम्प घालूंक जाय, नेट बायंडींग शेड घालूंक जाय, कितेंय करतले जाल्यार तांकां आमकां NOC घे म्हणटा ते MPT कडसून. आनी MPT NOC म्हणटा हे कोणाकूच दिना. तेज्या लागून हो कायदो खंय तरी ह्या फिशरमॅनाक लागून लागचो न्हू म्हणून हो खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या पोर्ट मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे कोल पोल्युशन जो आमच्या मुर्मा गोवा पोर्टान जाता आनी आख्ख्या मुर्मा गोवाक इफेक्ट जाता. हांव मागता बेगीनच्या बेगीन जी थंयसर कंपनी जी चलयता अडानी आनी JSW हेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन थंयसर डोम स्ट्रक्चर घालपाचो. हो जो कोल्ड हँडलिंग करता पळय तो डोमाच्या भितर जावचो अशें हांव हे भितर डिमांड करता. चड टायम घेयनासतना लास्ट हांव उलयता साहेब, हॅरेसमेंट बाय MPA टू द पीपल रिगार्डींग फ्रॉम आमचे जे मुर्मागांवचे लोक आसा पळय तांकां इतले हॅरेसमेंट चल्लेले आसा आमचे परत MPAचे. आनी स्पेशली हर्बर एरिया, हर्बरा आमची टोटल 22 घरां आसा. थंयसर चर्च आसा, थंयसर टेम्पल आसा, तरी पासून थंयसर नोटिसी धाडून लोकांक सारखे थंयसर हॅरेसमेंट करपाक लागलेली. इव्हॅक्युएशनाची नोटीस धाडटा घरा खाली कर म्हणून. आयज थंयसर एकटो भुरगो आसा अनिल काणकोणकर म्हणून हर्बर, तेणें स्वता झगडून केस जी सेशन कोर्टान केस जिखलेलो आसा, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान केस जिखलेलो आसा, केस जिखोवन सुद्दां आयज तेजी अशी हालत जाल्लेली आसा कित्याक तरी पासून ताका थंयसर इव्हॅक्युएशन नोटीस येता. सर लास्ट पॉयंट उलयतना स्पीकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 25 रिसेंटली जशें आयज सगळे जाण हांगा उलयलेले आसा, आयज रिसेंटली 101 होमगार्ड वेर एब्जॉर्ड फॉर द पोस्ट ऑफ पुलीस कॉन्स्टेबल हू आर प्रेझेंटली अंडरगोईंग ट्रेनिंग एट वालपई. However, there are still around 82 home guard who have passed the physical test and documentation verification have been done. They fulfill the criteria and have completed more than 10 years of service. हांव मागता सर हांकां 10 वर्सां मायज सर्वीस दिवन काम जाल्लेलें आसा. जी आमची नोटिफिकेशन येयल्ली आसा 20 वर्साचे हांकां घेतलेलें आसा. हांव रिक्वेस्ट करता चीफ मिनिस्टराक हे जे उरलेले आसा 82 लोक तांकां चीफ मिनिस्टरान बेगीनच्या बेगीन घेवचे होमगार्डान. थँक्यू. माननीय आमदार जीत आरोलकर.